चीज पड़ी मैं इन्फॉर्मेशन कोलमा वाड़ा हलो ना मूँ ती रस्त्यार पड़ी आनी इलेक्ट्रिसिटी वायरीर पड़ी ती हमें आता एक दोन वर कट कर क्लियर रस्तो के ओपन के रस्त फॉर ट्रैफिक ओके कितने लॉस कि लॉस एग्जैक्ट तेज वायरी खामो बीन डैमेज जो इलेक्ट्रिसिटी ओके आता इलेक्ट्रीक कटरान तो टर्मरीक चीज आसली ती आमी कट करून सायडीक केली आनी ओपन केलो रस्तो फॉर ट्रॅफिक कितें जालें सकाळी खूब वारें आयलें वाऱ्याचें कितकी एक वत सगळ्यांक पडलें सातांक एग्जॅक्टली सातांक हें जालां तिथे हांव लोकांनी सो सरयो उडयल्यो इलेक्ट्रीक हांवें सेफ केल्यात रस्त्यार तो रस्तो ब्लॉक जालो कसलें झाड चिंचेचें झाड तें आदलें झाड आदलें तें शंबर वर्सां चड आसतलीं तेका आनी कित्याक म्हूण पडलें तें वाऱ्याचेंच तें तें अशें हें जालें कसमेल्लें मातशें म्हणा आनी मागीर तुमी कितें केलें मागीर त्या हांवें वॉट मेंबराक फोन केलो तो मात टावरिसाक तो आयलो तेणें पयलें आनी तेणें मागीर फायर सर्विसाक फोन केलो मागीर इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक फोन केलो आनी ते आठांक घेवन तेंच्यांनी कातरून आतां नितळ केला मागीर कितलो टायम लागलो तुमकां क्लियर दोन वरां दोन वरां तीन वरां लागलीं सामकें तें हें करपाक आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आदार केलो आमी थोडो गेला गाबरू बी आयलो तेणें हें केलां आनी आतां लायटीकार आपणाचे काम करतात वायरी बी काडून तुमकां लायटी गेल्ली होय लायट वायर तुटल्या आमची शेजार कुंडलिकाची वायर तुटल्या हे आमचें झाड आसलें तें मोडून पडलें वाऱ्याक लागून आनी लायट लोकांची दोन घरांची हें आली तुटली ती आनी फुडें आतां डिपार्टमेंट फायर ब्रिगेड आयले आनी तांच्यांनी कातरून घेतली डॅमेज कितें जालें डॅमेज वायरी ते पोलांक वायरी तुटल्या आनी तितलें हें जावंक ना म्हणल्यार आनी उरल्या व्हडली कातुरपाची उरल्या ती पडपाची आहा मातसो कोण हॅल्प करता जाल्यार बरें आहा वायरी डिपार्टमेंट कित्याक पडलें झाड वाऱ्याक लागून पडलें पावसाचें वारें लागलें आनी ती जायती जायत्या वर्सांची चिंती पिड्यार जाल्या पोंच्यान सगळें फोकल्ल्या आनी ताका लागून त्या वाऱ्यान कोसोन पडली